3 एलपीजी सिलिंडर फुकट दिवपाची येवजण सरकार रोखडीच चालीक लायतले. मात आदी सांगिल्ल्या प्रमाण ते सिलिंडर फक्त दळिद्र रेशे सकयल्याच लोकांक मेळटले अशी म्हायती राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकर हांणी दिली. ते खातीर सर्वेक्षण सुरू आसा आनी सर्वेक्षण जाल्या उपरांत आमी ही येवजण चालीक लायतले अशें तेंडुलकरान ह्या वेळार सांगलें. मजगतीं, युक्रेन रशियांत जाल्ल्या युद्धाक लागून पुराय संवसारांत दरवाड जाल्या. हेर देशांची गत पळयल्यार भारताची परिस्थिती बरी आसा अशें दरवाडी विशीं प्रश्न विचारिल्ल्या उपरांत खासदारान सांगलें. 3 सिलिंडर सगल्यांक म्हणनाशिल्ले, जांकां आर्थीक जे बिलो पॉवर्टी लायन आसा तांकां दिता अशें म्हटल्यार सरकारचो कार्यक्रम सुरू जावपाचो आसा. सरकार हेजेर विचार करता. निश्चितपणे सर्वे बी करणे चालू आसा. खबर आसतलें, रशियाच्या आनी युक्रेनाच्या ह्या एक लढाई भितर जो मेन सप्लाय करपी युक्रेन आसा, गंव सप्लाय करपी आशिल्लो, सगळ्यांत जगा भितर सगळ्यांत चड युक्रेन गंव उगयतालो, आज थंय कितें केलें? बंद, युद्धा लागून सगळ्याचें थंय बंद जाल्लें आसा. आज पेट्रोल प्रायस वाडलेले ताका लागून आनी हेजो परिणाम जगभर जाल्लो आसा. तरी आसतना आमी भारत देश खूब खूब बरो आसा. श्रीलंका, नेपाळ, आमचे बांगलादेश, पाकिस्तान हे सगळे डगडगीत आयिल्ले आसा आनी भारत देश हो प्रगती